Days after the death of 23-year-old Mapusa student Samuel Braganza sparked public outrage and raised uncomfortable questions about alleged police overreach and insensitivity, fresh allegations of custodial violence have emerged in South Goa, once again placing police conduct under intense scrutiny. कोणी तेका ड्रंक करून तेका असॉल्ट केल्ले मागीर आमी तेच पुलिसा तेन्ना आपूण आमचे पुलीस कंप्लेन तेंका जाले आमचे आनी रातभर पुलिसान आमकां जिलीन तेंचे पुलीस स्टेशनार धरून आमचेर म्हणजे मिसबिहेव म्हणजे आमचे मार कितें तुमकां चड मारले बी कितले जाण आसले मारपाक? तुमी 5 जाण आशिल्ले. 5 जाण पुलीस आसले. 5 जाण पुलिसान तुमकां रातभर मारले. हा कितें उलोवपाक भिवनाका बाबा, तुम्ही हात लावू नाका. तुमकां न्याय मेळपा जाय बेश्टे फटिंगपणां करनाका. कित्याक आतां फेक्टां दिसपा जाय न्हू. चड मारले तुमकां? हा चड मार लागला तुमकां? चड मार लागला. तुम्ही कितें मागता सरकारा कडेन? कितें मागता? जस्टीस आनी अशी एक्ट आनी कोणा कडेन जावपाचें भुरग्यां कडेन. ओके. बेश्टे मायनर तुमचेर कोणाची एफआयआर बीन काय नासली, बेश्टेच तुमकां व्हेले आनी रातभर मारले. एफआयआर बीन कोणी केल्ली ना तुमचे? ओके. वाड्यावेल्या भुरग्यांक घेवन पुलीस स्टेशनार येयले, कितें आसलें? एक्चुअली पयर एक इन्सिडंट जालो हांगसर मायना करतील पुलीस स्टेशनाचेर. सो आतां भितर तांचे स्टेटमेंट चालू आसा 5 जाण भुरग्यांचो आनी पुलिसांचो स्टेटमेंट रेकॉर्ड केला. ते केसी बद्दल पयर काल एकल्याक ऑलरेडी पीसीक एकल्याक सस्पेंड केल्लो आसा. सो ऑल टुगेदर 5 जाण आशिल्ले ते तितून पुलीस डिपार्टमेंटाचे आनी तांचो स्टेटमेंट चालू आसा. सो आमकां पूर्ण विश्वास आसा PI मायना कुर्तरी तशेंच SPDO मारगांव आनी SP सावथ गोवा तशेंच आमकां गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजेरूय पूर्ण विश्वास आसा की तो ह्या मॅटरान डायरेक्शन दिवन हेजेर डीप इन्वेस्टिगेशन करून ते 5 जाण भुरग्यांक सामको न्याय दितलो. मॅटर म्हण तेंचे भितर क्षुल्लक कारणां वयल्यान कितें तरी झगडी जाल्ली. झगडी म्हाका दिसता खंय तरी करपाची कितें जाली आनी म्हाका सहज एक रातचो एक अरावंड तुका एक जावन 15 मिनटांनी एक भुरग्यान फोन केलो की पुलिसांनी तांकां जिपेन घातल्यात आनी तुका व्हेल्यात म्हूण तुका. आनी रातचे लेट जाल्ले कारणान म्हाका तें एक्चुअली मॅटर कांय खबर नाशिल्लें. सो हांव सकाळी फुडें दुसरे दीस मागीर 7:30 सुमार पुलीस स्टेशनार गेलो. पुलीस स्टेशनार गेलो जाल्यार तांकां थंय भुरग्यांक थंय पुलिसांनी दवरले ते डिटेन करून रातभर दवरले तांकां आनी मागीर तुका PSI ताणें मागीर म्हाका तांकां रिलीज केलें आनी हांव तांकां मागीर घेवन गेलो. पूण तांकां कितें मारले बी तशें कितें आसा? मारले अशें दिसता म्हाका. चड डिग्री केल्या म्हणून कधी जाता? एक्चुअली तेंच्यांनी सगळो स्टेटमेंट दिल्लो आसा पुलिशेक. आतां भुरग्यांच्या हाताचेर कितें मार्क बी आयल्यात? मार्क बीन आसा तेंकां आनी एक्चुअली इवन हांव तांकां पुलीस पयर संडे मागीर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान घेवन गेल्लो. थंय तेंचें मॅडिकल बीन हांवें ऑलरेडी केल्लें आसा तुका अरावंड दनपारचे 2 सुमार. तांकां ते मार्क्स बीन आसा ते सगळे ऑलरेडी ते सगळे थंय रिकॉर्ड जाल्लें आसा. झगडी खंय जाल्ली? झगडी जाल्ली देकरपाली. कित्याक? देकरपाली.